विसाची सुरवात एक गायन घेऊया. T10 भो भाग्यवान मारेची. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक बोट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवय आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, कालच्या दिसा आमी जेजूच्या काळजाची परब मनयली आनी आज पवित्र सभा जेजूच्या आवयच्या म्हणजे आंकवार मारयेच्या काळजाची परब मनयता. हे आंकवार मारयेन आपल्या काळजान सगळें वाडगून दवरले आनी ह्याच काळजांतल्यान आमचो मोग केलो आनी आज पासून करता. असल्याच मोगांची जीवूंक आमकां आंकवार मारया नमुनो ह्या पवित्र मिसा पेटेन हीच कृपा आमकां मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भाग्यो सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी गरजो बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता. एस्पेरन्सा नोरोना हिच्या आत्म्या पासून सोंपून गेल्यार 3 वर्सां भरतात. तेच परी आज वाडदीस मनयतल्या कायताना पिंटो हे आमचे भयणी पासून आमी मागता. हे वेळार उबारुया. सगळ्या आमच्या क्रिस्त भाव भयणांक अदीक करून कोरोना व्हायरस ही पिडीत बडबडटल्या पासून उबारुया. जी आमच्या घरांनी हीर पिडेत वळवळटात तांचेय पासत मागुया. हे वेळार उबारता सगळ्या आमच्या बर्देच्या भाव भयणांक. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्योन दितायाक वार मारयेची विनवणी हे जिणेच्या दुखींतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सगळ्या राष्ट्रांमध्ये तांचे कुळ नावाडगे जातले आनी सगळ्या लोकां मदें तांची सोसूत. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलोली सोसूत अशें तांकां पळयतात तितली मान्य करतली. हांव सर्वेस्परा सोवे खुशालकाय मुरगोडटा आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सोवे संतोशान भरलो.
फुलांच्या झेल्यान नेटयलेल्या एका न्हवऱ्या बोरी आनी भांगारान शिंगरायलोले एके व्हंकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयली. तारोणाच्या आंगोस्त्रांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुठलायली. जोशी जमीन झाडां उत्पन्न करतात आनी बागेंत बियां किल्लून वयर सरतात, तशें सर्वेस्पोर राष्ट्राचे नदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखाणणी किल्लून वयर सोरोशी करतलो. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा सोबें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सोबें मुरगोडटा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सोबें बोळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवण दिली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. सर्वेस्परा सोबें मुरगोडटा काळीज म्हजें. गोरिबाक तो धुळींतलो उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरा मदें तांकां बसयता, मानाचें आसोण तांकां नेमून दिता. जबाब. सर्वेस्परा सोबें मुरगोडटा काळीज म्हजें. उद्गार. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काचे परबेक जेरुसालेमाक येतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना 3 परबेक सदांचे भाशेन जेरुसालेमाक गेली. आनी परबेचे दीस सोल्ल्या उपरांत परतून येताली तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसालेमांत पाटी रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्यां आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळो ना जातूच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुसालेमाक गेली. आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो तो तांकां मेळ्ळो. ताचे आयकताले तांकां सोमेस्तां ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबाचें मोठें अजाप दिसलें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवय ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, कोती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्यो. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदलेल्यात? तर म्हज्या बापायच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळत आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. आनी ताचे बरोबर तो नाजारेताक गेलो
आनी तांकां खालतो रावलो. ताची आवय हें सगळें आपल्या काळजान सांबाळून दवरताली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणली तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावांनो, कालच्या दिसा आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब समोरवल्या. तर आनी आयज आमी आंकवार मारेच्या निश्कळू काळजाची परब समोरवता. हे दोनूय परबो आमकां एकाच फाट कित्याक पवित्र सभेन दिल्यात काय? हाचो एक हेतू म्हळ्यार आमी समजूंक जाता की पवित्र सभा आमकां जेजूचें तशेंच आंकवार मारेच्या काळजा सारकी जावंक आपयता. आनी ह्या काळजाचेर आमी ओदीक नदर मारून आमच्या काळजांत आनी आमी आमच्या मनांत कितें घेवंक आमकां एक उलो पवित्र सभा कोत्ता. कालच्या दिसा आमी जेजूच्या काळजाचेर नदर मारल्या आनी आयज आमी आंकवार मारिना कितें मागतले काय? आंकवार मारेच्या काळजा भाशेन आमकां कोर म्हूण आयज आमी मागुया. पवित्र पुस्तकाचे जोरीतोर आमी नदर मारले आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां कळोन येता की सगळें जे आंकवार मारी कितें सजमून आसलें तें सगळें ती आपल्या काळजांत बाळगून दवरता. देवाचो घोडे दुसरो सोजमोणी आसतली म्हणून ती चिंतून आपल्याच काळजांत दवरता. आंकवार मारेक पवित्र सभेच्या वडिलांनी सदांच वयर दवरली. 17व्या शेंकड्यांत किंवा येवदीस आंकवार मारेची परब समोरूंक सुरू कोत्ता. वर्ल्ड वॉर I जेन्ना जालें तेन्ना फ्रांसाच्या देशांत आंकवार मारी 3 सुकुल्या भुरग्यांक दिश्टी पडटा. आनी तूंय आंकवार मारी सांगता की आख्खो संवसार जेजूच्या काळजाक तेकोय वो जेजूच्या काळजा सगळें संवसारा पासत माग. तशेंच 25 वर्सां सोल्ल्या उपरांत वर्ल्ड वॉर II हें जातालें तेन्ना पाप साहेब पियूस 12वो आंकवार मारेच्या काळजाक हो आख्खो संवसार भेटयता आनी संवसारा पासत प्रार्थना करता. तेन्ना आपल्या धाकल्यान हो पाप साहेब बरोवन म्हणटा, ह्या संवसाराक शांती, ह्या संवसाराक मोग आनी हे संवसाराक आंकवार मारेच्या काळजाचेर आशिर्वाद ह्या संवसाराचेर मागता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे केरीत वेळार आंकवार मारेचें काळीज कशें घोडे आसलें जायत. एक ल्हानशी वस्त तुमचे मुखार हांव दवरतां. मी सिंधुताई संकल ही एक वस्तोरी महाराष्ट्राची. तिच्या जिविताचें आतां तुमी गुगल केलें जाल्यार तिचें आख्खें जिवीत तुमचे मुखार येतलें. ती ल्हान आसली तेन्नाच तिका काजार करून ताच्या आवय बापायन धाडली. पूण जेन्ना ती गोरबेस जाता तेन्ना तिचोच गोरकार तिका घरांतली भायर काडटा. आनी गोरबेस आसतनाय ती रस्त्याचेर भीक मागता आनी आपलें उदारपोसण करता. जेन्ना ती अशें आपलें जिवीत आपल्या भुरग्या बरोबर जियेता तेन्ना ती जायत्या दुसऱ्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक अनाथ भुरग्यांक पळयता. आनी ती अनाथ भुरग्यांक पळयता आनी तांकांय ती पोसता. आपणाक जाता ते भाशेन तांकां जेवण फाव करता आनी ह्या भुरग्यांक पोसता. महाराष्ट्राचो थोडो लोक तिका मादर ऑफ ऑफन्स अशें म्हणटात. ही वस्तोरी सिंधुताय संकल जोरी घोडे तिका जेजूची वो आंकवार मारेची वळख आसना तरी पासून ती जेजूच्या भुरग्यांची निगा घेता. तर आमी जेजूची तशेंच आंकवार मारेची इतली वळख आसता, इतली आमी शिकोवप करता. थोडे गो आमी आमच्या जिवितांत आयज करूंक वावरुया. आयज आमी 3 मुद्द्यांचेर नदर मारुया आनी ते आमी आमच्या जिवितांत घेवंक प्रयत्न करुया. पयले सुवातेर आंकवार मारे समर्पणाचें काळीज आसलें. अ हार्ट ऑफ टोटल सेल्फ गिवींग. आंकवार मारी जेन्ना देवाच्या उल्याक वयर म्हणटा ते आयज पासून तिणें केन्नाच देवाच्या येवजणेक केन्ना प्रश्न करूंक ना.
जोरी तर आमी आदल्या गोरान जुदेवाचे अधिकारांचे नदर मारली, तांकां देवान इतलें केलें, तोरी आसतना ते कुड्ड्यान देवा फाटल्यान धांवतात. पूण आंकवार मारी देवाचें देवान दाखयल्लें सगळें येवजणेक पळय म्हणटा. जोरी तो तिका जायते वस्तू आयच्या शुभोटमान सांगला ते पळय तिका सजमना, तरी भायर ती आपलें सगळें काळजां गुपीत दवरता. आयज आमी आमकांच एक प्रश्न करुया, म्हजें काळीज हांवें कोणाक भेटयलां? दुसरे सुवातेर आंकवार मारेचें ओगेपणाचें काळीज, कॉन्टेम्प्लेटीव हार्ट. आख्या शुभ वर्तमान जोरी तर आमी नदर मारली जाल्यार आंकवार मारेची तितली चड उतरां नात. तशेंच जुदेवाच्या अधिकारांचेर आमी नदर मारता, ते देवान धाडलेल्या प्रवाद्यांचेर आड उलयतात, देव कितें सांगता ताचेर आड उलयतात. पाप साहेब बेनेडिक्ट 16वो भावार्था विशीं अशें म्हणटा, आंकवार मारिया एक भावार्थाची वस्तोरी. आनी पाप साहेब म्हणटा, भावाक म्हणजे चोयताची वाट न्हय, पूण कोश्टाची, त्रासाची, विस्वासाची यात्रा. आयज आमकां दुसरो प्रश्न आमी करूंक शकता तो म्हणल्यार, म्हज्या आवघोड्यांक वा म्हज्या जिवितांत जेन्ना कोश्ट त्रास येतात तेन्ना हांवें देवाचे येवजणेक प्रश्न केला काय? व तिसरे सुवातेर आमी हो मुद्दो आमचे घेवंक जाता तो म्हणल्यार, आंकवार मारेचें काळीज कोतावीण काळीज, स्पॉटलेस हार्ट. मातेवाच्या शुभ वर्तमान आमी नदर मारली जाल्यार जेजू म्हणटा, काळजां नितोळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. आंकवार मारेन आपल्या कुस्म्यानूच जेजूक दवरूंक ना, पूण आपलें काळीज जेजूक दवरतलें एक ताबर्नेकल केलें. तिणें जेजू फकत आपल्या कुस्म्याक दवरूंक ना, पूण आपल्या जिवितांत आपल्या काळजांत दवरलो. म्हणटात की आंकवार मारी जेजूची पयली शीस आसली. जोरी तो इस्रायल पोरजा सगळें जेजून इतलें केल्लें, तोरी आसतना इस्रायल पोरजाक देवाचेर आड वयता. पूण आंकवार मारी जेजूचे एक कोरी शीस कशी जियेता, जेजूच्या काळजाची ती काळीज तें आमकां दाखोवन दिता. आयज म्हज्या जिवितांत हांव तिसरो प्रश्न दवरूंक सोदता, तें म्हणल्यार, म्हजें जिवीत कोतावीण काय? इज माय हार्ट स्पॉटलेस? आंकवार मारी आपल्या जिवितांत म्हणूंक शेकली, म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकणटा. आयज हेंच गीत आमी आमचें करुया आनी आंकवार मारे भाशेन आमचें काळीज करून आयच्या दिसाक वावरूया. C34. म्हज्या भयणी भावांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान. सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवन. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा,
मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयतान जल्म घेताना तिचे आंकवारपण विबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनीस सैमावरी आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. बागयोत आंकवार मारयेक आज आमी मान दिताना आमची पातकी मनशाची तुवें दया करून दाखयली. ताणें आंकवार मारयेतान जल्म घेतलो, खुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सय, उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तीच बरी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात, ती म्हज्या रक्ताची कास, नव्यान सासणीक कराराचें रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतले, हें म्हज्या उगडासाक करा. बाबाडताचो गुट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले, देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दोता आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजू शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेर पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबोसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्त चेड्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा तुका दिन वाजता आर्ग दिता. ह्या म्हज्या काळजान तूं आयलाय. दिन वाजता जेजू आंकवार मारीच्या तुज्या आवयच्या देण्या पासत कुर्सा मडी रावून तुवें तिका आमची आवय केली आनी ह्याच काळजान ती आमचो मोग करता. तिच्याय काळजा पासत जेजू तुका आर्गां दिता. आमचेय काळीज हे आवय सारकें जावूंक आमचे आवडे आनी ह्याच तुज्या आकुडी रोगताचे घोटाये वरवीं आमकां तूं बोड दिताय. हे तुजे आवयक पडोवन आमच्याय जिवितान आमी तिचे सारकी पावलां मारूंक. हे आमचे पोरजेक जेजू तुका शेवूंक जाय. हे वेळार हे पोरजेक ओत्मीक दर्शन कर स्पिरिच्युअल कम्युनियन तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू हे आमचे पोरजेक भोगून दी. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. कोनवाड्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारयेक तिच्या काळजाक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्या देखून आमी संतोश बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सर्वणाराची
भक्तीपणान चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कांय वेळ जेजूक नमस्कार करूया. जेजू उपकार हो वेळ साळून आमी विशय घेतला काळजां नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली. आमची काळजां जेजू तुवें रोजल्या. आमची काळजां जेजू तुकाच वाखाणणी करूंक सोदतात. जोरूय आमकां फावो न्हय तरूय आसतना तूं आमचे मोदें ह्या उंड्या रुपान आयलाय जेजू. हे वर्त्या देण्या आनी जायते दुसरे बरेपणा पासत तुका आमी ह्या वेळार जेजू नमस्कार करता. जेजू मोगाळा मारे तुजे आवय तुका न्हयच फकत आपल्या कुसब्यान सांबाळलो पूण आपल्या काळजान तुका दवरलो. ती जाली तुजी पयली शीस. जेजू जसो मारयेन तुजो मोग केलो तसोच आमकांय सगळ्या काळजान तुजो मोग करूंक शिकय. जायते प्रयत्न जेजू
आमी आमचीच न्हवसोडणी करूंक घेता. पूण जायते फावटी आमी पडटा. ही आमची ल्हान काळजां जेजू तुजे सोवे तुजे मुखार आमी ह्या वेळार दवरता. मोगाळ जेजू तुज्या काळजा सारके आमचें काळीज कोर म्हूण आमी हे वेळार मागता. आमच्या काळजा मनाची संस्कारणी करूं तुका आमी उतरां आनी कोरन्या वरवीं सदांच परगटूं आमकां आयती कोर जेजू. तुजे मुखार जेजू आमी धूळ म्हूण वळखता. तुजोच मोग करूंक आमकां जेजू शिकय आनी तुजें काळीज आमकां फावो कर. मोगाळा जेजू आमच्या समाजांत आमी नदर मारल्यार आमकां जाय ती दुयेंत ओपांगूळ ल्हान दुबळी ओसोक्त नेणार समाजांत भायर आयलोली कसलीच नोकरी ना जावन बेकार आसलोली एकसूरपणान जेतोली अडचणींत सांपडलोली जिवितांत फुडें कसलें पावलचे हें नकळो आसलोली असलीं जायतीं जाणां आसात जेजू. असल्या मनशां सोवे तुज्या काळजा सारकी आमी दोयाळ मोगाळ आनी मोवाळ जावं आमकां जेजू तूं शिकय. आमच्या घोरांनी जेजू वो आमच्या खासगी जिवितांत मागणें उणें जालां. तुजेच आवयचें मागणें आमी आमच्या घोराब्यांत करता पूण आयच्या काळार तें उणें जायत वेता कशें दिसता. ह्या दिसांनी जेन्ना आमी सगळीं घरांत आसता ह्या अडचण्याच्या दिसांनी कश्टाच्या दिसांनी
आमी मागणें करूं हें तुवेंच दिल्लें हात्यार हाचो आमी उपयोग करूं आमकां शिकय. हे संवसारांत जेजू मागण्याची भोव गरज आसा. हेंच हात्यार घेवन आयलोल्या अदृश्टाचेर आमकां झुजूंक शिकय जेजू. जेजू मंगळा उबार तुका आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेन पडवळटलो. आख्ख्या संवसाराच्या देशांचेर तुजो उजवाड घाल. उबारता तुका अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचो वाठार, आमच्या साश्टीचो वाठार, आख्ख्या ह्या आमच्या गोंयचेर तुजें रगत शिवराय जेजू. दिनवासता तुका आयच्या दिसा आयलोल्या तारवटी भावा पासत तांकांय सांबाळ आनी जे वाटेर आसात तांकांय सुरक्षीत घरा पावय जेजू. परदेसान आसलेलीं आमची भाव भयणां जी येवंक सोदतात तांची वाट तयार कर जेजू. आनी जी हेर राज्यांतलीं आनी दुसऱ्या राज्यांत आसलेलीं आमची भाव भयणां येवंक सोदतात तांकांय सुरक्षीत घरा पावय. उबारता तुका जेजू दर एक पिडेचेर झुजतलो झुजारी, दोतोर, नर्सी आनी हेर भाव भयणां तांकांय तुजी सुरक्षा दी. तांकांय तुज्या रोगतान सांबाळ जेजू. सोर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता. ती आयकून घे. हे पिडेक जी पिडेस्त आसा तांकां इलाज मेळूंक आमी तुजो आदार मागता. तांच्या मनाक शांती, घरच्यांकूय तूंच राख आनी सांबाळ. हे पिडेचेर आड झुजतल्या दोतोरांक, हेर वावराड्यांक, नर्सींक राख आनी सांबाळ. तांकां आमी भायरायना जावंक पूण आपणावंक आमकां तुजो उजवाड दी. ह्या पिडेस्तां सवें आमी दोयाळ जावंक आमकां तुजी कृपा दी. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या. असलेय सवें दोयाळ काळजांत फोन कर जेजू. आनी जीं दोयाळ जातात तांकांय तुजी दया दाखय. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडूंक तुजे कृपेन भर. आनी जे सोद अपूर्ण आसात, अर्दे वाटेक आसात ते संपूर्ण कर जेजू. तुज्या आदारा मेरेन कांयच जायना. आमच्याय सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा पासत कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून हे पिडे आड झुजूंक जाता मागणें करून हेंवूय वळखूंक आमकां तुजी जाणवाय दी जेजू. आमेन.